My name is Kaitan Fernandes. I am the founder and managing director of Chem Industrial Services, Chem Group of Companies. I would like to wish Dr. Pramod Sawant, humko ladko CM, many many happy returns of the day, sir. Tumka devan buri savadi diuchi ani amcha goyank 5 varsha tumka dilya goykaran ti bore bashin kadun आणि बरे तुझे विजन असा ते कंप्लीट करपाक लाईक स्वयंपूर्ण मागीर सरकार तुमच्या दारी आणि गोवा वेस्ट मॅनेज वेस्ट झिरो वेस्ट फ्री ते तुमचे विजन असा ते पुरे जावपाक तुमकां बरी सावधी देऊन आणि बरे भाषेन तुझे गव्हर्नमेंट 5 वर्षाचो जो असा तो तुवें कंटिन्यू करचो आणि आम्ही असा तुका सपोर्ट करपाक एज अ केम इंडस्ट्रियल सर्विसीस वर्क्स इन सस्टेनेबिलिटी डेवलपमेंट्स मिन्स खंय कितें जाय एनवायरमेंट डिस्ट्रॉय करिनासतना आमकां डेवलपमेंट जाल्लें जाय आनी आमच्यो गोंयच्यो विलेजी खंय तुजें विजन आसा सगळ्यांक उदक पावोवपाचें आनी तुवें पावयलां इलेक्ट्रिसिटी पावोवपाचें तें सगळें पूर्ण जावपाक दॅट इज अवर विशेस. आतां गोंयकाराक आमच्या भिवपाची गरज ना. आमचो दोतोर आसा, तुमी भियनाकात भाव भयणीक 5 वर्सां आतां तुमकां भिवपाची गरज ना.